सगळ्यांक दीस परत येवं. सो काल लिटरली हांव थकले, म्हणजे चड वॉक करून अशें पावूंक ना. मातशें केलें तें तुमकां दाखयलें. सो लग्न एकदम मस्त जालें, जेवण मस्त जालें, सगळें मस्त, डेकोरेशन ऑसम. सो मजा येयली. सो परत एक म्हज्या एका फ्रेंडाची विकेट गेली. सो ते जालें. आनी आतां नळ येवपाची तयारी, नळाक रावला. सो मशीन लायला, ते सगळें पयलीं करता आनी तुमकां मागीर मेळटा. तुमकां खरें सांगूं, म्हाजो एकूच फंडा, बेश्टें मरण तें जगोंक वयना. तुमकां केन्ना जेन्ना येता क्रेवींग, खायात. पूण कितें जाता एकदां कितें म्हजी तकली म्हणटा, पळय चिंतून खा, फुट्टलें. पूण मन म्हणटा आसूं, मातशें खाल्लें कितें जातलें. सो मरण जगनाका, खायात, मरण जगनाका. वाज एकूच लायफ. आतां फुडल्या जल्माक मनशाचो जल्म मेळटा त्या खबर. खाया, जगात, एक मातशें मनाक तें सुशेग, बरें खावन बीन मेलें. खायात, एन्जॉय करात, खायात. म्हाका न्हू आतां एक चॉकलेट ड्रिंक करपाक जाय. सो मेळटा तें येना, हॉट चॉकलेटीचे हे मेळटा पळय कॅन, तो ना. मेळटा कोको पावडर आसा, कॅडबरीचो. हें करिना, प्रमोशन करना, पूण कॅडबरीचो आसा. सो हांव तेजें करतां. सो तुमकां बी दाखयता कशें हें करता तें. सद्या हांवें गरम दूद करपाक दवरला. ओके, गरम जालें दूद. थंड जालें, थंड म्हटल्यार मातशें धगधगीत आसा तें. सो हांव दूद घालतलें. थोडें हितून घातला वाटपाक, आनी थोडें दूद सेपरेट दवरला, बिकॉज हितून चड घाली जाल्यार तें मागीर वतलें आनी मम्मी मागीर म्हाजो फोग काडटली. सो पळय, ही बिस्किटाची कुडकी गेल्या, तें घालता. एकूच घातल्या, चड घालूंक ना. आतां घालुया आमी कितें सांगपा, कोको पावडर. कोको पुरो न्हू, नाल्यार मागीर घातलें. कोको पावडर घातलो. आतां हें ग्रायंड करचे पयलीं पळय हांवें आलमंड घेतला, बदाम घालया, स्वता ग्रायंड करया. ओके, ग्रायंड केलें. वास म्हणून बरें बॉर्नविटा भशेन येता वास. मिक्स पळयता हांव कशें कितें जाता तें. इल्लें टेस्ट करून पळयता. घेतलें. एक सुद्दां बरें न्हू हें, गोड घालूंक ना. तुमकां जाय तुमी साखर घाला, गोडू घाला, पण साखरेच्या परस गोड चड बरें. सो गोड घाला आनी उदक हांवें म्हटलां जाय तशें खाया. तकलेन सारकेंच हें करशात, तें खरेंच हें धरशात. खायात, पूण लिमिटेड खायात. ना मागीर म्हाज्या तकलेर मारशात तोणके. मनशां तुयी सांगलें तुमकां साखर खा, गोड खा, म्हूण जाय तितलें खा, तशें न्हू तें. आतां तुमकां डायबिटीज बी जाय जाल्यार म्हाजें नांव घालशात, हांवें सांगलें म्हणून गोड खायात म्हणून. आनी जे म्हाज्या फॅमिलींतले जे कोण व्लॉग बी पळयता ते म्हणटाले, आरे बाप रे, कितें ज्ञान दिता गोडसाणीचें, हें चॉकलेटीक पयलें जीब हळू जाता म्हणटाले. पूण हांव खाता म्हूण तुमी खावं नाकात, हेल्दीच रावा. पूण केन्ना रूच येयत जाल्यार मात खावपाचें. मागीर कितें सारकें मरतलीं तर कितें तरी खावंकूच जाय न्हू. केन्ना चुकून खायात, नाल्यार म्हाजें नांव घालशात. हांगासर हांवें थोडेशें गोड घेतला, तर तें घालुया. सो हें पळय रेडी. पळया आतां. तुमी बी ट्राय करात. हे चड गोड ना, बिकॉज तुमी पळयलां हांवें गोड इल्लेशें घातलेलें, चड गोड ना, लायटशें घाला. सो तुमी बी केन्ना ट्राय करा. जर हॉट चॉकलेट ना तुमचे कडेन जाल्यार तुमी कोको पावडर घाला, तशें कांयच ना.
पण हे बरें आसा. थंड बी आसात न्हू, चिल चड बरें लागतलें. आतां धरला हांवें चावेक, ती बी खुटी करतली आतां. आतां मातशें आमी खंय तरी भोंवपाक या. ओके चल या. आसाळे विकल्या. बे पासे खंय रानान येयली पळय आमी, रानान जंगलान येयली जंगलान. आनी ही पळय कणेरां ती पिकां येयल्या, जून जाली पळय, येल्लो जाली. हां हय 2 येयली आसतल्यो गे त्यो. मेळ्ळी आमकां कणेरां. आनीक पळय खंय मेळटाले आमकां, आनीक पळोवया. तुमी आतां म्हाज्या फाटलो जो व्यू आहा तुमी आतां पळयशात न्हू, वाव म्हणटले. हांगासून पळयल्यार कितलो सुंदर दिसता तो सनसेट. वाव. एक्चुली म्हाज्या कॅमेराचेर तितलो क्लियर येना, म्हटल्यार जे दोळ्यांनी पळयता पळय तशें मोबायलार दिसना. ते ऑसम दिसता. वाव द्या मम्मा, ते घेतला गो पण ते क्लियर अशें दिसना. वाव. लोक हांगासर स्पेशली खंयचे खंयचे लोक हांगासर पळोवपाक येता व्यू. आत्तां कोण तरी पळोवन गेल्यात. पळया हे तुमकां आनी खंय मेळटलें सांग पळया, असले सिटीनी पळोवंक मेळना. हां वाव. मला का न्हू वेज खावन पोट जालें फूल आनी आनी जेवना. सो आतां चड लेट जालो. सो हो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, शेअर करात, सबस्क्रायब करात, चडांत चड शेअर करात, सगळ्यांक शेअर करात. सो बाय, गुड नायट.